24 वरां जाल्लो आमच्या कावंटर बंद जावन ऑलमोस्ट 24 आवर्स जाला. सो एक सांगूंक सोदता की आमकां थंय लाख भाडी मेळना, दिसाक जवळ जवळ एकूच भाडें मेळटा आमकां. आनी हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमच्या प्रेसच्या माध्यमांतल्यान की आमचो जो पाशेंस आसा पळय तेजो अंत पळोवपाचो न्हू, सरकारानूय पळोवपाचो न्हू आनी GMRानूय पळोवपाचो न्हू. फाल्यां कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार ताका फक्त सरकार आनी GMRच रिस्पॉन्सिबल आसतले. पासून आयज मेरेन हे स्टँड आमचो राती पासून आमचो फंक्शनींग जो आसा तो बंद, ऑपरेशन बंद केल्लेलें आहा. ब्लू कॅपाचें ऑपरेशन बंद आसा. सो आयज आमकां आतां ऑलमोस्ट आतां 12 सुमार 24 वरां जातलीं. सो आमचें सगळें बंद आसा. सगळे भुरगे आमचे हांगासर त्रास काडटात आनी ट्रिपी ना, कांय ना. आनी सो ट्रीप ना म्हणटा आनी इनकम सोर्स झिरो. हें जें दुख्ख आसा न्हू तें सर्वसामान्य जो टॅक्सी चलयता तांकां हें कळोंक शकता. कारण जो AC रुमान बसता किंवा AC गाडयेन भोंवता न्हू हांकां हें समजपाक डिफिकल्ट. आमचे सर्वसामान्य आतां कोणूय आसो तो, फॉर एग्जाम्पल जे कोण सिनियर ऑफिसर आसूं नाजाल्यार तो पॉलिटिशियन कोणूय आसूं, तांकां कांयच पडलेलें ना तें. कारण तेंच्यांनी अशें दुख्ख काडूंक ना न्हू. तेंच्यांनी दिसभर गाडी चलोवंक ना, तेंच्यांनी 4-10 रुपया अशें करून जोडूंक ना किंवा 100 रुपया अशें जोडूंक ना. हें दुर्दैव आमचें. आनी काल पासून हें जाल्लेलें आहा. आमचे आतां पाशास ऑलमोस्ट जे आहा लोकांचे सर्वसामान्य भुरग्यांचे ते आतां सोंपत येयल्लेले आसा. त्या दुख्खाच्या टायमार जर कोणाय कसली कितें सिच्युएशन जाता जाल्यार हेका कोण रिस्पॉन्सिबल? सरकार एक तर आमकां टायम दिता आनी तेच्या कडेन तो जर टायम आमी जर फॉर एग्जाम्पल सांगपाचें म्हटल्यार आमकां तेणी 5:45 आपयल्या जाल्यार आमी थंयसर 5:45 पावता जाल्यार तो थंय 6:15 म्हटल्यार चलत रावता. आमचो MLA थंयसर पावपाचो आसलो बट काही कारणान तो पावोंक ना किंवा तेंचें कितें कॉम्युनिकेशन म्हाका खबर ना पूण ते पावोंक ना. आयज आमी थंयसर पावता अर्दे वर बेगीन पावले जाल्यार आमकां हयसर इतकें दुख्ख की आमकां कळकळ आहा म्हणून आमी बेगीन पावले न्हू. थंयसर कित्याक जावंक ना मिटींग हें दुख्ख, कित्याक तेणें टायम दिवंक ना? अर्द्या वर 10 मिनटां दिल्यार उपकारता आसलें. आमचें फंक्शनींग बंद दवरला. हांव एक मान्य करता की आमच्या भुरग्यां कडल्यान मिस्टेक जाल्या की तेंच्यांनी जो सेक्युरिटी क्लियरन्स आहा तितून थोडेशे हे प्रोसेस कंप्लीट करूंक आसलो तो करूंक ना, मान्य आसा. पूण आमी कितें म्हणटा, आमी करता, आमकां तूं टायम दी. जालो तो जालो, 1 वर्स गेलें आमचें सोड. आनी गायडूय करूंक ना. जर इतके दीस जाले न्हू, हांव इतकेंच म्हणटा की गव्हर्मेंटान वचन ह्या भुरग्यांनी एकच काम केलें आमचें. आमी तेन्ना कमी आसले हेचो बरोबर. पूण वचन CM बरोबर इतके दीस कितें करीत तर CMान तेन्ना फिडबॅक घेवंक नाका आसलो. GMR बरोबर तेन्ना घेवपाचो न्हू. GMRान तेन्ना सांगपाचें न्हू CMा की बाबा तेंचो हे सेक्युरिटी क्लियरन्स जायना ना, आपूण 1 वर्स जाता सोमतो हे सस्पेंड करतलो. आयज कित्याक सांगता? म्हणजे CMाच्या हेतून सांगता. CMान सांगला तेका अशें उलय म्हणून. CM तेका आयकना. कितें प्रॉब्लम कितें आसा म्हाका कळना. CMाचो कंट्रोल ना. CMान कोण ऑपरेट करता? गव्हर्मेंट कोण चलयता? CM चलयता काय कोण? आयज आमची जी जमीन आसा न्हू, फॉर एग्जाम्पल आयज जर मोपा एअरपोर्टार एअरपोर्ट जाला तो कोणी एक्वायर जाता कसो? जितले की म्हाका खबर आहा तितल्या हिशोबान सांगता. सेंट्रलाचो जर प्रोजेक्ट आसा न्हू जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट जो स्टेट आसता ती एक्वायर करता जमीन आनी गव्हर्मेंटाक दिता, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दिता. थंयसून ती एविएशनाक वयता, थंयसर ते सेंट्रल गव्हर्मेंटान ती मागीर कॉन्ट्रॅक्ट सायन केले आनी GMRाक दिले. अशें हें चलता बरोबर. हे गजाली जे आसा मागीर आफ्टर ऑल ही जमीन कोणाची उरल्या? स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन तेजो होल्ड अँड सोल आहा न्हू. लिजार दिले तुका ओके, पूण जमिनाक कोण रिस्पॉन्सिबल आहा? गोवा गव्हर्मेंटाक. जर आतां जर तेची जमीन आसा तेचें सगळें आसा जाल्यार CM आमकां सपोर्ट करप की ना? आमकां अशें उपाशी मारून उडोवप काय CM आमकां अशें सोदता की आमी खंय तरी कितें वायट करपाचें, कितें करूंक सोदता, कितें एक्सपेक्ट करूंक सोदता तो आमचे कडसून? आमकां हयसर कमीत कमी आमकां हांगासर कमीत कमी आमचें लक्ष दिवचो. फाल्यां मेरेन तेणी आमचेर हे गजालीचेर 200% आमकां सपोर्ट करचो आनी एग्जिक्यूट करचें. इल्या दिसा आमी थंयसर येतले, आयज येतले, फाल्यां येतले, आयचें मरण फाल्यां धुकलतले, असलें जावचें ना. आमकां हेचेर कितें तरी निश्कर्श जायो. आमकां हेचेर सोल्युशन जाय म्हटल्यार जाय. संजय बाब, सकाळी तुमी हांगा जमलेलेत आनी तेच्या उपरांत CMाक मेळपाक वचपाक आशिल्ले जाल्यार कितें जालें? CMाक वचून मेळ्ळ्यात तुमी आनी कितें जालें? आयज कितें जाला खबर आहा की आमी सकाळच्यान हांगा आसले डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. आयज म्हाका दिसता 10 वरां सुमार जाय दिल्ले सांजची आनी आमी आयज सांजचे आमकां MLA थ्रू कॉल येयल्लो की ऑनरेबल CMान आमकां अपॉयंटमेंट दिल्या म्हणून. पूण आमी जेन्ना थंय पावले 5:45 तेन्ना आमकां अशें कळून येयलें की ऑनरेबल CM जो आहा तो एक 10 ते 15 मिनटान भायर सरलो काही कारणा खातीर. आनी मागीर आमी आमचो जो MLA आहा MLAक कॉन्टॅक्ट केलो. MLA थ्रू आमी विचारले परतून तेका जाल्यार तेन्ना CM सरान सांगलें खंय आमकां फाल्यां सकाळीं 11 सुमार आमचें जें मंत्रालय आहा पर्वरी थंय आपयल्लें आहा. तो फुडलो जो कितें प्रोसेस आहा तो आमचो प्रशांत बाब सांगता.
सकाळी कितल्या म्हटलें तुमी 11 सकाळी 11 11 सुमार आफयले 11 तुमकां आफोवन जर जालें सॉर्ट आउट जाल्यार तो तुमी कंटिन्यू करतले ना जाल्यार मागीर तुमचो डिसिजन बी कितें आसतलें ते आमी सगळे भुरगे डिसिजन भुरग्यांक सगळ्या हेतून घेवन आमी डिसिजन कितें आहा तें फुडलें तुमकां मागीर सांगता. ओके येस थँक्यू.